चंबर घातलेले आसात हे फाल्यां तांणी लिकेज जर जाले आसत जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक फोंड्यानूच न्हू तर फोंड्यान मडगांव पणजे अशा पद्दतीच्यो घाणी पडटल्यो त्यान पयलीं हेजेर कितें तरी योग्य तो उपाय काडचो। सिवेज चेंबर ब्लॉक जावन रस्त्यार व्हांवक लागिल्ल्यान फोंड्या नगरपालिकेच्या वाठारांत पसरली दुर्गंधी। हे चेंबर्स जर अशे ओव्हरफ्लो जावंक लागले जाल्यार फोंड्याच न्ही तर हेर वाठारांनी लेगीत दुर्गंधी पसरतली। खंय तरी लोकांची भलायकी हाका लागून बिगडूं येता अशी काळजी लोकांनी उक्तायल्या। हे चेंबर्स ब्लॉक जातले म्हण आमी जाणाच आशिल्ले। आमचे रस्ते आनी घरां एका लेवलार ना देखून वन टायम फ्लो एका बरोबर वचपाना आनी ब्लॉकेज ही जातलीच देखून ही टेक्नॉलॉजी गोंयांत चलपाना अशें मत गुरुदास नायक हांणी उक्तायलां। हांवें हेजेर सुरवातीच्यान जेन्ना हांवें सिवरेजीक म्हणजे सिवरेज कशी कितें आनी जी टॅक्नॉलॉजी आसा सीटेक टॅक्नॉलॉजी विस्तारान जेन्ना विचार केलो अभ्यास केलो तेन्नाय म्हाका हें दिसतालें की ह्यो घडटल्यो गजाली चंबर ब्लॉक जातले आनी चंबर ब्लॉक जावपाचें रिजन म्हणजे आमची जी पळय जमीन आसा ती वयर सकयल आसा। आयज आमच्या प्रत्येक वाठारांत चला कुळागर आसा दोंगर आसा फ्लॅट आसा रस्तो सपाट आसा चडाव आसा देंवती आसा प्रत्येक जाग्याचेर वयर सकयल आसा सो वन टायम फ्लो जो एक कडेन वयता तो कंटिन्युअसली एक जाग्यार आनी एक निटायेन वचपाना खंय तरी वयर सकयल हें जातलेंच। खंय जर चंबर सकयल आसलें जाल्यार घर खंय तरी वयर लेवलाचेर आसतलें इतले डीप ते दोंगराक भितर बुराक मारून ते चंबराच्या लेवलाक पायप काय घालचें ना। सो ही टॅक्नॉलॉजी फेल आसा ताका लागून हांव सातत्यान तो विशय आशिल्लो म्हाजो की ही टॅक्नॉलॉजी सारकी ना ही हांगा गोंयांत चलपाना। व्हडले व्हडले नांवां घेवन सांगतालो ते टायमा वयले मिनिस्टर की अमेरिकेक इतली बरी टॅक्नॉलॉजी चलता हांगा चलता आरे आमी इंडियन देशाचे विचार करा देशान कितें बरें चलतलें तें करा आनी सो म्हाजो तेन्ना सुद्दां हो एकूच विचार आशिल्लो की ही सेपरेट सिवरेज टँक जो पळय आमी प्लांट प्रोजेक्ट म्हणटा सिवरेजाचो व्हडलो प्रोजेक्ट जो प्युरिफाय करपाचो जो प्रोजेक्ट आसा तो खंय तरी एक कडेन अशे जाग्यार करप ज्या जाग्यार लोकांक खंय त्रास जायना लोकवस्ती ना त्या जाग्यार करप आनी एंटायर प्रत्येक घराक आनी प्रत्येक ज्याची पळय सेप्टीक टँक आसा न्हू तांकां स्पेशली कनेक्शन सुद्दां दिवचे पेक्षा ही रस्त्यार पायप घालून इतले कोटी सुद्दां मोडपाची गरज नायली। प्रत्येकाक जर सेप्टीक टँक बांदपाक जर वॉटर प्रुफींग टँक बांदपाक सबसिडी दिल्ली 31 ते 40% आनी नवें घर जेन्ना कोणी कन्स्ट्रक्ट करता तेन्ना सेप्टीक टँक ही वॉटरप्रूफ आसची तांकां प्रुफींग करपाक ती सोल्युशनाक एक्स्ट्रा पयसो लागता तिची सबसिडी सरकारान दिवची आशिल्ली आनी 1-4 गाडयो पळोवच्यो आशिल्ल्यो सिवरेज टँकाच्यो अशें जर एका तालुक्यान जर 4 गाडयो आसल्यो तुगेली टँक काय 2 म्हयन्यांनी आनी 1 म्हयन्यान भरपाना असो तो प्रत्येक तालुक्यांच्यान कलेक्ट करून ज्या जाग्यार लोकवस्ती ना ज्या जाग्यार तो प्लांट घातला थंय तो वेवस्थीत सेग्रिगेशन करून तेजें उदक खंयचे तरी शेताक जाल्यार कित्याकूय दोंगराक झाडां लावपाक जावं शेतकऱ्यांक कुळागरां शिकपाक आनी कितें शिकपाक तें उदक दिवचें आशिल्लें आनी तेजें तें खत तयार जाता तेवूय बी शेतकऱ्यांक दिवचें आशिल्लें जेणे करून आमचे शेतकारूय भाव बरे जगता आशिल्ले कल्टिवेशनूय जातलें आशिल्लें आनी हे रस्ते फोडून जी नाशाडी चल्लेली फाटली दिसान फोंड्या वाठारांत धुमाकोळ आनी सगळे कडेन धुल्ल कळ्ळें न्हू तेवूय जावपा नाशिल्लें आनी इतले कोटी मोडल्या तेजी वेस्टूय जावपा नाशिल्ली। कारण आमी आसा म्युनिसिपालिटीच्या ऑपोजीट आनी हो हांगासर चंबर जो आसा जो सेवरेजी खातीर मारलेलो हांगासर तो खंय तरी हांगासर लिकेज जाल्लो आसा आनी हांगा रावो नजो हांगासर अशा पद्दतीच्यो घाणी मारता म्हणजे हेजो अर्थ खंय तरी हे फुडें लोकांक त्रासान घालपाच्यो गजाली काय कितें हे जे हांगासर लोक रावता तांकां त्रासान उडोवपाच्यो गजाली काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता। लोकां मदीं एक फोंड्या चर्चा निर्माण जाता ती म्हटल्यारूच जे हांगासर चंबर घातलेले आसात हे फाल्यां तांणी लिकेज जर जाले आसत जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक फोंड्यानूच न्हू तर फोंड्यान मडगांव पणजे अशा पद्दतीच्यो घाणी पडटल्यो त्यान पयलीं हेजेर कितें तरी योग्य तो उपाय काडचो असो लोकांची मागणी आसा। आमी पळोवपाक शकता हांगासर रावपाक जायना हे जे बाबडे काम करपी लोक जे आसा हे बाबडे भितर हात घालून हे जे आसा हे साफ करतात हे खंय तरी एसीन बसोन खंय तरी डिपार्टमेंटांनी पळोवचें न्हू हांगासर येवन डिपार्टमेंटाच्या मनशांनी येवन पळोवचें हांगासर कितें परिस्थिती आसा ती। हांगासर सेवरेजीची गाडी जी आसा ही हांगासर मडगांव साकून येयल्ली आसात हे हांगासरले भरपा खातीर पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक।